Sporaccia mondira Anondan pitur soruya Diso aitso amchi por beto Nove kitrotsun gavuya Suram chetare tai koru Sonto sanula soruya Koshin borum nam chinkar sandeva korbe Moi maniron tori devoya Alleluia, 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 alleluia. Aistevanam kadeliatisa Bagi wontanau chokicha Yut misat sokot kofian koru Somo yau muka Ekaris monau chisam sokle Deva ce ato viauka Onot papa kani puta kani povi Atmia soda sasna Alleluia, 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 alleluia. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रिचेस्तानो आज सादे काळाचो 17वो आयतार आनी ह्या आयताराक प्रिचेस्तानो पवित्र सभा बागेवन जोकी आनी बागेवन आना हांचो उगडास मनयता आनी बागेवन जोकी आनी आनाचो उगडास करता तेन्ना आमच्या शेपाय शामायेचो उगडास पवित्र सभा करता आनी पवित्र सभा जेन्ना आमच्या शेपाय शामायेचो उगडास करता तेन्ना बागेवन जोकी आनी आनाचे व्हडते पणटे आनी आयच्या दिसाक आमचे फिरगोशेंत नरोना कुटुंबाच्या वांगडी बागेवन जोकी आनी आनाची परब अशें मनयतात. विवेकान जाणवायेन जियेल्लेली मनशां ती हेंच मन परब कोत्तेल्यांक आवडेता तेन्ना आमकांय दर एकल्याक हेंच व्हडतेपण मेळूंक हे मिसा भेटेन मागुया. आनी दिनवासनेची भेट मोची आनी तुमची देवाक मानता तसली जावं. जायते फावटी आमच्या जिवितान विवेकाचे मनान जाणवायेन जिवंक आमी चुकल्या असल्या आनी हेर साबार चुकीचे वेळार याद करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमचे चुकीचे बक्षणे मागुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भणेंदो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान चालून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मोरे सगळ्यान देवदितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणेंदो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
vida esta sonsari, sorbes porrateva, sorki charaya, sorpotwe tarteva papa. Ami tuka no moska korta, ami tuka kewasta, tu chapol voi pova paso, ami tuka wakanta, somia Jesus Christa, Papa ekliat puta, somia teba czyszili, tu są sara trzeba kartaj, amci kakutku. Tu Papa uświat poznaj, amcie magle, aj kunke, kita powi, ramia sangati, Dio Papa ce moj me, Jesu Krista, ekloc do powodu, ekloc do wyszło, ekloc do por wyszło. प्रार्थूया. प्रत्यास्थानो ह्या दुयेंसान जायते आमची गांवची भाव भयणां सांपडलेलीं आसात. देवाचो आदार तांकां मागुया. ही पिडा पिडेक तांणी बरे भाशेन फुडो करूंक. जीं कोणी पिडेन कोश्टवतात तांचो सांबाळ कोत्तात दोतोर नर्सी तांचेय पासत मागुया. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडे मेकळी दवर म्हूण मागुया. आज पवित्र सभा जेन्ना बागेन जोकी आनी आनाचो उगडास मनयता तेन्ना आमच्या शेपाय शमायेचो उगडास करुया. तांच्यांतल्यान आमी सर्गेच्या राजाचें व्हडतेपण अणभवूंक मागुया. विवेकाचें जाणवायेन भरलेलें मन आमकां मागुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, बागेन जोकींक आनी आनांक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आनी आमी तुका दिनवासतांव. तांच्या मागण्यांन आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक भासायलेली सोडवण आमा सोमेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत येव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी जिबियन दोंगरार सर्वेस्पोर सालोमानावाक रातचो स्वप्नान दिश्टी पडलो आनी देवान म्हणलें, म्हजे कडचें तुका कितें जाय तें माग. आनी सालोमानवान म्हणलें, सर्वेस्पोरा म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापायच्या सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलाय. पूण हांव आजून एक भुरगो आनी म्हजें जिवीत कशें चलोवचें तें हांव नकळो. तुवें विचून काडलोले पोजे मदें तुजो सेवक जियेता. मेजूंक लेकूंक जायना तितली व्हड ही पोरजा. वायट बरें तें विवेकान ओळखून पोजेची
नीत करूंक तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो घोर ना जाल्यार येदे व्हडले तुजे पोचेक कोण चलयतलो. सालोमानवान असले मागणे केले म्हूण सर्वेस्पराक चोड मानलें आनी देखूनच सर्वेस्परान म्हणलें, तुवें इतलेंच मागलाय आनी न्हय तुका लांब आंवक ना म्हूण ग्रेसकाय ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण, पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलाय देखून तुवें मागलाय तितलें हांव तुका दितां. आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना तसलें जागृत आनी हुशार मन हांव तुका दितां. त्या भायर तुवें मागूंक नाय तेंय बी दितलो. मुणगे खंयच्याच राजाक ह्या आदीं मेळूंक ना तितली ग्रेसकाय आनी मोहिमा हांव तुका दितलो. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. तुजे सोमतीचो सर्वेस परा हांव कितलो मोग करता. सगळीं म्हणुया. तुजे सोमतीचो सर्वेस परा हांव कितलो मोग करता. तुजें उतर पालचें म्हणल्यार म्हजो दायजाचो वांटो अशें हांवें म्हणलें सर्वेस्परा. संवसारांतल्या रुप्या भांगरा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवें शिकयली समोर जबाब. तुजे सोमतीचो सर्वेस परा हांव कितलो मोग करता. पूण तुज्या चाकराक भासायले त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजय आनी धीर दी. कोणवाळायेन म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वाचतलो, कित्याक तुजे समृद्धीचेर आसा म्हजो संतोश जबाब. तुजे समृद्धीचो सर्वेस परा हांव कितलो मोग करता. कित्याक ओपूट निर्बेल भांगारा परस तुज्या आज्ञाचो हांव चड मोग करता. होय, तुज्या कायद्या प्रमाणे हांव चलतां. सगळे तरेचे फटकिरे चालीचो म्हाका कांटाळो येता जबाब. तुजे समृद्धीचो सर्वेस परा हांव कितलो मोग करता. खरेंच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे देखून हांव ते मानून घेता. उगडापे जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळाच्या मनशांक समजणी मेळटा जबाब. तुजे समृद्धीचो सर्वेस परा हांव कितलो मोग करता. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यांत तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता. हें आमी जाणो, कित्याक जे कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यांत
तांणी आपल्या पुताचो रुपकार घेवंक आनी असो तो साबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावं तांकां ताणें आदींच विंचल्यांत. जे कोणाक ताणें आदीं फुडेंच विंचल्यांत तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपोयल्यांत तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यांत तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यांत. देवाचें उतोरे उद्गाराक उबी रावया. Soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिनवासता, कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूठ तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora. Solvespor तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Ujma tuka soumya. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सर्गींचें राज शेतांतली पयलोले एका तेव्या परी. कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं कुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विंगता आनी तें शेत आपूण विंगतें घेता. तेच भाशेन सर्गींचें राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटूच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विंगता आनी तें मोती आपूण विंगतें घेता. दुसरी सर्गींचें राज दोरयान मारलोले आनी सगल्या जिन्साची मासळी दवरतले एके रापणी सारकें. ती बोल्ल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बरी मासळी पांटल्यांनी घालतात आनी उपकारान ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातलें. देवदूत येतले आनी बऱ्यां मदलीं वायटांक कुशीन काडटले आनी ताका उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय सगलीं रुदन करतलीं आनी दान केल्लीतलीं. तुमी हें सगलें समजल्यात? ताणें म्हणलें, वय. आनी ताणें ताका सांगलें. म्हणटूच सर्गींच्या राजाचो शीस जालोलो जण एकलो धर्मशास्त्री आपल्या भांडाऱ्यांतल्यो नव्यो आनी पोरण्यो वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका गोरकारा सारको. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. Wakaning tuka Krista. प्रचेस्तलो. एका राजान एकदां आपल्या राजवडकेंतल्या एका जाणार मनशाक आपोवन हाडलो. हो जाणार मनीस अशें मनशाचे फुडारा वयर सांगो. राजान ताका आपयलें आनी विचारलें, हांव कितलो काळ पासून जिवो उरतलो? आनी ह्या जाणार मनशान खंय राजाक जबाब दिलो, सगले तुजे पूत मेलोले तूं पडयतलो, सगलीं तुजीं घरचीं मेलोलीं तूं पडयतलो. राजाकूय प्रिचासतानो रागान बोल्लो. त्या मनशाक बंदकोडीन घातलो आनी जिवेशी मारूंकूय हुकूम घातलो. राजान खंय आनीक एकदां आनीक एका जाणाराक आपयलो
तोय अशा मनशांच्या फुडारा वयर सांगो. आनी राजान खंय हेय मनशाक तोच प्रश्न केलो, हांव कितलो काळ पासून जियेतलो. आनी हे जाणार मनशान खंय राजाक कसो जबाब दिलो, राजा, देवाक आर्गां दी. देवान तुका एक लांब आवक बसयला. तुज्या पुतावून, तुज्या कुटुंबाच्या वांगड्यावून तूं ओदीक जियेतलो. हें आयकून खंय प्रिच्य आसतना राजा खुशाल जालो. हे जाणार मनशाक खंय ताणें जायत्या देण्यांनी बोल्लो, ताका जायती ग्रेसकाय दिली. प्रिच्य आसतना हे दोग जाणार मनशांनी राजाक वेगळो जबाब दिल्लो काय ना. तांचो जबाब एकूच आसलो, पूण दुसऱ्यान जबाब दिलो तो हिकमतीन, शाणेपणान दिलो. देवाक आर्गां दी. देवान तुका एक लांब आवक फावो केला. तुज्या पुतावून, तुज्या कुटुंबाच्या वांगड्यावून तूं ओदीक जियेलो. पूण पयल्या शाण्यान जो जबाब दिलो तो चिंती नासतना दिलो. तातूंत शाणेपण नासलें. तूं तुज्या पुतांक आनी तुज्या सोयऱ्यां दायऱ्यांक तुज्या दोळ्या मुखार मरता तें पळयतलो. राजाक राग आयलो, ताका कास लायली. प्रिच्य आसतना आयच्या पयल्या वाचपाचेर तुमी फावो तें लक्ष दिलां जाल्यार असल्याच विवेकाचें मौन, शाणेपणाचें मौन सालामांव राजा देवा लागीं मागता. देव ताका विचारता तेन्ना तुका जाय तें माग म्हूण तो आपल्याक ग्रेसकाय मागोना. तो आपल्या दुस्मानाचो दुवेस जावंक मागोना. पूण देवा लागीं फक्त मागता, तुवें दिल्ले पोरजेक बरे भाशेन चलोवंक म्हाका एक विवेकाचें मौन दी, म्हाका जाणवाय दी. आनी हें जें कितें सालामांव राजा मागता तें आयकून देव खुशाल जाता. आनी तो मागता तेंच न्हय, पूण ताका आनी जायत्या देण्यांनी भरता. प्रिच्य आसतना असलीच जाणवाय, असलेंच विवेकाचें मौन आयची भाग्यवंतां जोकी आनी आना हांचे सवी आमकां दिसून येता. संवसारी मौना प्रमाणे तांणी देवाचेर शीण करूंक जाय आसलो, कित्याक ताका भुरगें बाळ नासलें आनी ते भुरग्याच्या देण्यांक आशेताली. पूण ताका ही जाणवाय आसली, हें विवेकाचें मौन आसलें. उत्तर पिरायेर पावो पासून ती देवा लागीं मागत आसली. आनी भाग्यवंत आनान देवाक अशी भासावणी केल्ली, तुवें तर आमकां भुरग्याचें देणें फावो केलें जाल्यार हांव तिका तुका भेटयतली. आनी देव प्रिच्य आसतना ताका भुरगें भासायता. मारिया तिका जल्मता आनी मारिया संवसाराच्या सडवंडारची आवय जावंक पावता. प्रिच्य आसतना आज जेन्ना पवित्र सभा घेवन जोकी आनी आना हांचो उगडास मनयता आनी तांच्या विवेकाच्या मनाची आनी जाणवायची आमी तोखणाय करता, तेन्ना आमचेय मदें आमच्या शेपाय शमायेचो आमी उगडास करता. ती अस्कोत मनशां तांची अस्कोताय साबार कारणांक लागून, घोडेक तांच्या उत्तर पिरायेक लागून, घोडेक तांचे पिडेक लागून, घोडेक तांच्या एकसूरपणाक लागून. आनी प्रिच्य आसतना जायते पावटी ती आमचीं घरां मेडी करतात. घोडेक ती आमच्या घरांत आमकां आडकोळ. आयच्या दिसा प्रिच्य आसतना तांचे पासत आमी दिनवासता तेन्ना आमच्या शेपाय शमाय पासत आमकां हें विवेकाचें मौन आमी ओळखून घेवची गरज. विवेकाचें मौन तांची जाणवाय ओळखून घेवंक. घोडेक तांच्या आसण्यांतल्यानूच आमचे आवय बापूय आमकां फावो जाल्यांत. ती नासलीं जाल्यार आमचे आवय बापूय आमकां मेळची नासली. देवाक दिनवासचें मौन ही आमच्या शेपाय शमायेंतल्यान आमी दुरेंतल्यान आपणावची गरज. आयच्या शिव वर्तमानाचेर आमी नदर मारली जाल्यार सर्गीचें राज एका सांडलेल्या तेव्या भाशेन,
एका मनशाक तो तेवो फावो जाता, तो मनीस वेता, तो तेवो पुरता वेता आनी आपल्या लागीं आसा तितलेंय विंगता आनी तें शेत विंगतें घेता, तो तेवो आपणावंक. सर्गींचें राज एका मोलादीक मोतया भाशेन एका वेपाऱ्याक तें मेळ्ळें म्हणटूच तो वेपारी आपल्या लागीं आसा तितलेंय विंगता आनी तें मोती विंगतें घेता. प्रचेस्तानो, आमकां हें विवेकाचें मोन, ही जाणवाय आमी आपणावची गरज. हें विवेकाचें मोन, सर्गींचें राज आमच्या शेपाय शामेळांतल्यान आमी वळखून घेवंक आनी तांच्याच वर्तेपणांतल्यान आमी हें सर्गींचें राज आमच्या जिवितांत अणभवंक. ही दिशा आमकां दर एकल्याक मेळूंक हे मिसा भेटेन आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. हे वेळार आमचो भावार्थ आमच्या मोगाळ देवाचेर आमी कोलावन आमच्या भावार्थाची स्वता व्हडल्यान उचारुया. सोत म्हणटा देवाक, सोत पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वींचेर वसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोर सांबाळलो, आंकवार मोरेतायन जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदेल देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो इंतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणी, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो कांय गरजो आमच्या मोगाळ बापा फुडें आमी घालुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मानी आनी पाद्रींनी आपल्या शेळयाच्या काळजांत सर्गीच्या वस्तूंचो मोग घालूंक आनी आपल्या वावरांतल्यान सर्गीची गिरेस्तकाय आपले पोरजेक वांटूंक तांकां देवा लागीं कृपा मागुया. तोयाळ बापा, तोयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कोरोना व्हायरस ह्या नव्या रोगाक लागून जायतीं भावा भयणां कोश्टा त्रासांत आसात, तांची काळजी घेवंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले परजेचो बरे भाशेन सांबाळ करूंक देवा लागीं मागुया. तोयाळ बापा, तोयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचामळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगींच उपाय, निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोसतवतल्यांक वेगींच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तोयाळ बापा, तोयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज जॉन आनी नेवीस आपल्या नोरोना कुटुंबा सांगाता तांची वर्सावळीची सांत आनांची परब समरमता. देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागतना हालींच सोंपून गेल्ल्या सोफी, जॉन आनी आना फ्रांसिस्का तांच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक सासणाचें सूख फावो जावंक देवा लागीं मागुया. तोयाळ बापा, तोयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. प्रचेस्तानो, हे पिडेक बेगिनूचो खोत मेळूंक, जी कोण सोंसतात तांकां बेगिनूच ह्या वखदांतल्यान इलाज मेळूंक बोदोयाळ बापा,
आमच्यो गरजो तुका ताव्यो फावो ते मापान त्यो आमकां मेळय म्हूण आमी मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. म्हज्या भाव भणींदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, दिनवाशी काळजाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणीन दोयीन स्विकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक भासायलोल्या तुज्या सर्गींच्या दायजांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया, आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया, होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बोळान सफळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता.
परस तूं पवित्र, तूंच सोंकल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भाव वाळताचो घोटपोर घोटोया. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowian jedolo, Gesù nowian jedolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या संपून गेल्ल्या पासत मागुया. पुनर्जिवनपणाचो बोरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैव तुका
सासनाच्या सासना आमकां दूर एकल्याक सोर्गींच्या राजाचें व्हडतेपण विंचून काडूंक एक विवेकाचें मोन मेळूंक आयची परब मनयतल्या नरोना कुटुंबाचेर दूर एकल्याचेर आशिर्वाद घालून तांकां हें विवेकाचें मोन मेळूंक आनी आमची शेपाय शमाय तांच्या अस्कोतायेन तांकां तांच्या आवगोडायेन तांकां बागेन जोकीची आनी आनाचो बोरवोसो मेळूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां यो, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचेच क्लोल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळलेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमीन. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोतव्यान मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमीन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकुटकोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकुटकोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटा ती शेडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान देखून आमी सुभागी. सुमया चे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरांक म्हाका भलायकी मेळटली.
सर्वेस्पर आमच्या देवा, पवित्र स्नानान नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजें भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुळेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी तेच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंश जोकींचे आनी आनाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. प्रत्यास्थानाची परब मनयतल्या नरोना कुटुंबाच्या वांगड्यांक फादर जॉन आनी आमच्या नांवान आमी तुमकां कुशाल बरीत परब हांव दिता. भाग्यवंश जोकी आनी आनाची आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर दर एकल्याक देव म्हूण आमची मागणी. आमचो हुस्को तुमच्या दर एकल्याचो ह्या पिडेंत तुमी सुरक्षीत रावचे म्हूण आमची मागणी. आमच्या गांवांत जायत्यांक ही पिडा लागल्या अशें आयकूंक येता. हे पिडेक दिरादीक फुडो करूंक आमची मागणी. फावो तो इलाज तुमी बेगीनचे बेगीन घेवचो, बेगीनूच बरी जावची. भाग्यवंश सुजे आमचो आस्कारी ताची मजत मागून आमकां सगल्यांक राखूंक सांबाळूंक मागुया. गेल्ल्या आयतारा दीस प्रिच्य आसतना आमचें ब्लड डोनेशन कॅम्प जावचें आसलें. गेल्ल्या आयताराक लॉकडावन आसलो, ह्या निमित्तान जावंक ना. तें आज जातलें. 9:30 वरांचेर सुरू जावन 12:30 सोंपतलें. तुमकां उलो करता जाणीं नांवां दिल्यान ब्लड डोनेशन कॅम्पांत ब्लड डोनेट करूंक तांणी येवंक. ते भायर दुसऱ्यांनी येवचें. दर फावटी ब्लड डोनेशन कॅम्प करता तेन्ना 60 जाणांचे डोनर्स 60 जाणांनी दिवंक येता. आज पासून आमकां नांवां आयिल्ल्यान सुमार 40 जाणांचींच आनीक एक 20 जाण येयल्यार खूब फायद्याचें जातलें. प्रिच्य आसतना आमी सगल्यांनी समजून घेवंक जाय की रोगताचो गरज आमकां केन्नाय कोणाकूय पडत. एक उपसयेक जावन एक एक्सिडेंट जावन कुडीक आमकांच कसलें ऑपरेशन करूंक पडटा तेन्ना आमकां कुडी रोगताची गरज पडत. आनी ब्लड डोनेशन ब्लड कॅम्प बँकान ते अशें म्हणटात हे दिसांनी उण्या रोगताचो प्रभाव बँकांनी दिसून आयला. म्हणजे रोगत ना बँकांनी. देखून आमी तुमकां उलो करता जाता तितल्यांनी फुडें सरूंक ह्या कॅम्पांत डोनर्स जावंक. दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार आमची कारुणालयाची भाव भयणां तांच्या पासत आमी त्याग करता. तांदूळ वो हेर वस्तू ह्या सुमाराक कोणाचे तांदूळ आसात ताणें आमकां हाडून दिवचे. आनी ते भायर दाळ आनी पीठ 1 किल कोणाकूय दिवन दिसता. ह्या सुमाराक तुमी हीं दानां भेटोवची म्हूण आमची विनंती. सगलीं बरीं करून रावात. बी सेफ. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. आमकां दर एकल्याक हें विवेकाचें मोन फावो करूंक आनी तें आमी आमच्या जिवितांत जिवंक शिकूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.